एक्सेसी। तुम्ही पळोवपाक शकता आमी सद्या सांतिनेज हांगासर, पणजे सांतिनेज आनी ही इटियोस कार आसा, त्या कारीचेर माड पडलेलो आसा। तशीच एक्टिवा ही आसा, एक्सेस आसा सुजुकीची, त्या एक्सेसाचेरूय गाडी पडले, माड पडलेलो आसा। अजुनूय इंजुरी कशें कितें जालें कळोंक ना। एक स्कुटरवालो आशिल्लो सो ताचेर फुडलें म्हणून हे पळोवपाक शकता तुमी। ही ती एक्सेस गाडी आसा, ते गाडयेक लागून माडाचे फुडलो पोर्शन आसा तो कट जाल्लो आसा। इंजुरी कितें जाल्या अजून कितें कळोंक ना। ती कार जावन आसा, ही पळोवपाक शकता तुमी। कार जावन आसा आनी गाडी एपी आसा, आंध्र प्रदेश। हो तुमी माड पळोवपाक शकता। स्मार्ट सिटी कामां जाल्ली तेन्ना तेंच्यांनी सकयली सगळी माती काडल्या आनी तेंची मुळां आसा ती वयरूच आहा, पळोवंक शकता तुमी। मुळां कशे तरेन आहा ती वयर धरता, ताका लागून माड पडपाची शक्यता आशिल्ली। तसोच होय माड आहा तो पडपाक शकता। हे पळया तुमी माड हो, तेंची पाळां ती सामकी वयर काडून दवरल्या, हे पळया तुमी। आनी होच माड आहा तशे तरेन पडलो आनी होय माड आहा तो पडपाक शकता, कारण हांगा पार्किंग येतली, ताका लागून तांकां माड एक्चुअली काडपाकूच जाय, बट तेंच्यांनी अशेंच सोडले ते। हे पळय तुमी पार्किंगेचें कामूय चालू एके सायडीक। फायर ब्रिगेडूय आयिल्ली आसा। ही आंध्र प्रदेशाची गाडी जावन आसा, ते फुडले आहा तितलो भाग हें जाल्लो आसा, टायरूय फुटला। गाडी तुमी येवकार तुमकां। आमी सद्या आहा ते म्हणल्यार पणजे सांतिनेज चर्ची मुखार सामकें, आनी हांगासर फाटल्यान पळोवपाक शकता हो माड आसा, तो माड सद्या पडलेलो आसा। आनी दुसरो माड आसा तो तुमकां, कारण स्मार्ट सिटी ही पार्किंग आहा ती काम करपाक चालू आसा, आनी सायडींतली सगळी माती काडल्या कारणान हे माड आहा ते वयले वयर आशिल्ले आनी एक माड आहा तो आतां सांजचे हांगासर 5 सुमार सांतिनेज चर्ची मुखार एक माड पडलो आनी एक आंध्र प्रदेशाची कार आशिल्ली इटियोस त्या गाडयेर पडलो। तशेंच हांगासर एक ती बायल मिसाक आयिल्ली एक्सेस स्कुटर घेवन, ती जस्ट पार्क करून सायडीक सरली, तितल्याकूच माड पडलो। बट तिका जे माडाचे जे हें आसा चुरड आसा ते तिका लागले, बट व्हडलेशें दुखापत जावंक ना। तशेंच एक कारीचो ड्रायवर आसा तेका लागून तो म्हणटा मातशें खाना कडेन दुखता म्हणटा कितें तरी हें जालें, बट हांगासर लकीली म्हणटा तशी एस्केप दोगूय जाणां जाल्लेली आसा। बट हे माड आसा ते पळयत जाल्यार हांगा स्मार्ट सिटीची कामां चालू आसा, खास करून पार्किंग एरियेची, आनी तेका लागून तेंच्यांनी माडाची जी मुळां आसा ती तेंच्यांनी कट केल्ली आसा आनी तेका लागून हे हो एक माड पडलेलो आसा आयचो, आनी परतून हे दुसरे माड आसा ते पडपाक शकता। तेका लागून तेंच्यांनी कंपाउंड घालून तांकां माती घालून सारकी फील करपाक जाय, कारण हेंची मुळां कट केल्या कारणान ते माड बाकीचे आसा ते पडपाक शकता। आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हो जो रोड आसा सांतिनेज चर्ची मुखार वयलो हो रोड खुबशे लोक यूज करता, कारण हो रोड आहा तो मिरामार जावं सांतिनेज जावं दोनापावल तालिगांव हे रोडाक वयता, हे लोकांक हे लोक वापर करता। ताका लागून ह्या रोडा खातीर हांगासर जे माड आसा ते सीसीपीन बेगींतल्या बेगीन माड आहा ते तेंच्यांनी कंपाउंड बांदून ताका माती घालून तेंच्यांनी सिस्टमॅटीक करपाची गरज आनी ते बेगीन बेगीन तेंच्यांनी कर. स्टुडंटा खातीर सांतिनेच्यान रुपेश राऊत.